सकल दौर अच्छा बस प्रॉमिस केलेले करता आणि ते कसं आपलं गव्हर्नमेंट काम आपण फंड जाय पडटा आणि गव्हर्नमेंटाचं प्रेशर जाय पडटा और कैसा बर्थडे हो तेज गाना हैप्पी बर्थडे डियर साहिब हैप्पी बर्थडे टू यू मे द गुड लॉर्ड ब्लेस मंजू Happy birthday dear Deepak, happy birthday to you. आज सगळ्यात पयलीं ह्या बोर्डाचे कावन्सिलर दीपक नायक हांव अभिनंदन करता. कामा खातीर तर करतात पूण आज ताजो 50वा वाडदिवस. ह्या वाडदिवसाचे ताका शुभेच्छा दिता. आनी आयचो दीस म्हणजे आज भारतीय जनता पार्टी खातीर खूब इम्पॉर्टंट दीस. तुमी पळयलें की आज महाराष्ट्रात आज आमी लिडींग आसा म्हणजे स्वीप केल्ली आसा. झारखंडान आमी जिखिल्ले आसा ऑलमोस्ट. ट्रेंड सगळ्यो तश्यो दाखयतात आनी UPक पसून जे 9 सीट आशिल्ले ते 9 सीटार BJP आज लिडींग आसा. ही कितें दाखोवन दिता की भारतीय जनता पार्टी डेव्हलपमेंटाचें राजकारण करता. डिवायसिव पॉलिटिक्स भारतीय जनता पार्टी करना. भारतीय जनता पार्टी फक्त डेव्हलपमेंटाचेर भर दिता आनी त्या खातीर आज 3 स्टेटान आमकां सगळ्या ऑपोजिशनांनी सांगिल्लें की तुमी खलास म्हणून. पूण असली जेन्ना डेव्हलपमेंट सगळ्या कडेन जाता तेन्ना आज लोक पसून ताजेर विश्वास दवरून नरेंद्र मोदीजी आमचो प्रायम मिनिस्टर आसा ताजेर विश्वास दवरून हें करता. आज जी तुमी कामां पळयता आमी जेन्ना ताबो घेतिल्लो आमी खंयचेच ऑपोजिशन आनी रुलींग म्हणटा तें दवरुना. कित्याक आमकां सदांच दिसतालें सगळ्या वॉर्डांनी कामां जावपाक जाय आनी त्या खातीर हांव स्वता कावन्सिलर आशिल्लो आनी हांवें कितले हाल काडल्या फाटल्या हाजे फाटलीन जेन्ना आमदार आशिल्लो ते आमी पळयल्ले आसा. पूण तें तशें करना. आमी सगळ्यांनी डिसायड केलें आनी आमी रुलींग आनी ऑपोजिशन म्हणटा तें करूना. सगळे एका बरोबर आमी काम केलें आनी त्या खातीर हांव खूब हॅपी आसा की आज सगळ्या 25 वॉर्डान आज कामां जातात आनी सगळीं बरी जाता की सगळे लोकूय बी खूब हॅपी आसा. आज बायणा सारक्या भागान हांगा एक काम चालू आसा. आतां फूल अंबाबाई ते हांगा रवींद्र भवन हो हॉट मिक्सिंग जावपाचो आसा. पूण ताजे पयलीं जंय जंय आमकां दिसता की उदक भरतालें तुवें पळयलें की ह्या फावटी वास्कोन उदक खंयच भरूना. सो ती टोटली फ्लड फ्री करपा खातीर हांगा जे कामत गॅरेजी कडेन उदक भरताले ताज्या खातीर आमी थोडे वर्क्स प्रपोज केले ते थंय चालू आसा.
आनी अशें करून एकंदरीत पूर्ण बायणा भाग पासून आमी आज विकसीत कसो करपाक सोदतात. आनी थोड्याच दिसांनी बायणाचें गार्डन जे 30-40 वर्सां तशेंच खंडीत आशिल्लें ताजी आज फक्त एका NOC खातीर आमी रावल्या. नेवल NOC कडेन हांव काल उलयला, ताणें सांगलें डिसेंबर 15 तारीख पूण तुमकां NOC दिता म्हणून. सो म्हाका दिसता जानेवारी नवें वर्स बायणा कारा खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसतलें आनी खूब उदरगत ह्या वास्को शहरान जातली. हांव देव बरें करूं म्हणटा दीपक नायकाक, जो म्हज्या फाटल्यान सदांच खंबीरपणे आसता. खंयचेंय डेव्हलपमेंट वर्क आसूं कितें आसूं प्रत्येक गोश्ट तो सांगता. आमी दोगूय जाण मेळून आनी चेअरपर्सन आमी आनी आमचो एक जयंत जाधव तो आज ना हांगा, ताजो प्रोग्राम आसा. पूण अशें आमी 4-5 जाण जे आमी मुख्य आसा हे मेळून आमी सगळे डिसायड करता आनी फुडें वतात. त्या खातीर आयचो दीस आमचे खातीर खूब इम्पॉर्टंट. पयली सुवातेर हांव आमच्या चेअरपर्सन आनी आमदार हेंचे दोगांयचे देव बरें करूं म्हणटात. आयज तुमी पळयता आसतले वॉर्ड नंबर 12 कावन्सिलर हांव आनी म्हाज्या वॉर्डान कामां खूब जाल्लेलीं आसा आनी चालू आसा. तुमी आयज पळयता आसतले हे जे आतां हे जे पेवर्स आसा हे पेवर्स जवळ जवळ 10-10.5 लाखाचे पेवर्स आसा. हेच्या भायर आमचे दुसरें तें जी फीश मार्केट आहा, बायणा फीश मार्केट आहा, तेच्या फाटल्यान जे गल्ली आहा थंयसर पेवर्स बसोवपाचे आतां हेच्या फाटल्यान जातले. आमच्या गव्हर्मेंट कॉलेज ज्या गव्हर्मेंट कॉलेजच्या भायर दोनूय सायडीक भुरगीं भायर सरता येता वयतात त्या जाग्याचेर एक रोड आसा आनी ते एक्सिडंट जावपाची खूब शक्यता आसा. ते बारीक विजन तेणी पळोवन ते सायडीचे जे गटर दोनूय सायडीक गटर आसा ते गटर रेज करून तेचेर एक फुटपाथ करपाचो तेणी प्रयास केलो आनी तें काम चालू जाल्लेलें आसा. खरोखरच गरजेचें काम आसा. आयज तेणी आमदारान सांगलें त्या प्रमाणे आमच्या वास्को मतदारसंघान डेव्हलपमेंट 100% जाल्लेलें आसा. म्हणजे ते डेव्हलपमेंट लोकांक दिसता तशें जाल्लेलें आहा, तेच्या भायर दिसना पळय तशें आहा. दिसता तशें म्हणजे जे प्रोजेक्ट अपकमींग प्रोजेक्ट येता पळय त्या विज्युअल आहा ते दिश्टी पडटा. जशें तुमी फीश मार्केट ऑलमोस्ट कंप्लीट फायनल स्टेजीर आसा. आतां हे जे आमची म्युनिसिपल बिल्डींग जी आहा ती ऑलमोस्ट कंप्लीट फक्त इनोव्हेशनाक उरलेली आसा. म्हाज्या वॉर्डान स्वताच्या वॉर्डान ते आतां एक पॉवर हावस बिल्डींग येता, ती 7th फ्लोराची बिल्डींग येता. ऑलमोस्ट काम चालू आहा, तुमी पळयता आसतलें. त्याच्या उपरांत गार्डन आतां स्टार्ट जातलें, फक्त ते नेवल NOC लागून उरलेलें आहा. म्हणजे इतले प्रोजेक्ट इतलेच न्हू जाल्यार ते बायणा फीश मार्केट आमकां खबर आहा बायणा फीश मार्केट हे सगळ्यांक गरजेचें आसा आनी थंयसर बॅड कंडिशन आसा. ते सुद्दां म्हाका आमदारान प्रॉमीस केल्लेलें आसा की ते येता ते काळान आमी ते सुद्दां एस्टिमेट काडपाक लायला, ते सुद्दां आमी करतले. म्हणजे म्हाज्या वॉर्डान किंवा बायणा ह्या वाठारांत काम एकदम बरें जालें. हें दिसता तशें जें काम दिसना. फॉर एग्जाम्पल फ्लक्च्युएशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी पावर सदांच लायट परती वयताली. आयज तेणी सगळे वास्को सगळ्या आपल्या पूर्ण मतदारसंघाचे जे ट्रान्सफॉर्मर्स आहा ते अपग्रेड केल्लेले आसा. ही बारीक कामां दिसना, ही सुद्दां तेणी केल्लेली आसा. आयज आमकां हांगा बायणा एरियेन उदीक ना. तुमकां एक एग्जाम्पल सांगता, तेणी इमिजिएट नासता तो पयरूच येयला अशें तेणी इमिजिएट आयज तेणी हांगाल्या लोकांक आपयला. आयज तेणी फूल इंजिनियर्स PWD इंजिनियर्स AE JE तांकां सगळ्यांक आपयला. कित्या खातीर उदीक ना म्हणजे कसले गजाल टॅक्निकल फॉल्ट 100% आसता. तो कसो सॉर्ट आउट करपाचो ते तांकां कलेक्टीव घेवन बसून आसता. आयज तेणी ऑफिसान तांकां आपयला. तेच्या भायर आमच्या हांगा लोकल्स कोणाक त्रास जाला तांकांय आपयला. म्हणजे कशें आसा पयलीं आमकां मेळनासलेलें उदीक प्रॉब्लम कोणाक जाता कोणा कडेन वचपाची एक वाट नासलेली. म्हणजे एक सेंट्रलायज आमकां गावलेलें आसा जे लोकां मदीं पावता आनी ऑफिसरां मदीं एक इंटरेक्शन करून कितें प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करपाचो हो प्रयास आमदाराचे आहा काम तो करीत आसा. म्हाका दिसता येता त्या काळान आयज फक्त 2.5 वर्सां जाल्लेली आसा, पुष्कळ डेव्हलपमेंट जाल्लें आसा. आमी नाल्ल खूब फोडलेले आसा. म्हाका दिसता येता त्या 2.5 वर्सान आनी खूब डेव्हलपमेंट जातना लोकांनी म्हणजे एकदम चड आशा करपाची न्हू, एक्सपेक्टेशन खूब आसता. पूण ते ज्या रितीन जें काम जाल्लें आहा म्हाका दिसता ते लास्ट 10-15 वर्सां पयलींच्या परस आतां कामां खूब बरी जाल्लेलीं आसा. पयले सुवातेर दीपक नागडेक त्याच्या बर्थडेची हार्दिक शुभेच्छा. आणि बरें दिसता हे कामाचे जे कामां पेंडींग आसलेली 1-2 म्हयन्या खातीर खंय तरी आमचे मिनिस्टर्स बीन महाराष्ट्रान आसलेले म्हणून त्या खातीर एक डिले जाली. आनी बरें दिसलें बाबा बर्थडे पयलीं जालें म्हणून, कित्याक आयचो 50वो बर्थडे एक यादगार उरतलो बाबा. म्हाकाय जेन्ना हांगासून दीपकाच्या घरा वयतलो पास जातलो तेन्ना म्हाका दिसतालें बाबा दीपकाच्या 50च्या बर्थडेक म्हाजोय खंय तरी हातभार आहलोलो एज अ चेअरपर्सन म्हणून आनी ही कामां जाली म्हणून. हांव चड काय उलयना. दीपकान सगळें सांगलें म्हायती जितली कामां वास्कोन जावपाच्या त्याच्या अर्दी कामां ह्या बायणा वस्तीन जावपाची. आनी तुमकां कालूच हांवें सांगलें बायणा हो फुडलो मिनी वास्को सिटी जावपाची आहा. त्याचे खरें श्रेय वयता आमच्या आमदाराक बाबजाजी साळकारान. तेणी खूबच सिरियस घेतला बाबा. आनी जी 2 वर्सां जे करता आनी तुमी बाकीची पयलींची वर्सां पयलीं ह्या 2 वर्सांत खूबच बदल जाल्लो आसा. आमी सगळे एकत्र आसा, 25 कावन्सिलर एकत्र आहा, 3 आमदार एकत्र आहा. पूण ही सगळी कामां घडटा अशेंच तांकां देवाचो आशिर्वाद आसूनी दीपकाक आनी ह्या बायणाची उदरगत जावनी.